मातेवाच्या णवव्या अध्यायांत तुमचो मेस्त्री सुंकांगारां आनी पातक्या सांगाता खाता जेवता कित्याक म्हणून फारिजेवांनी जेजूच्या शिसांक सवाल केल्लें आयकून जेजून होजया प्रवादीच्या सव्या अध्यायांतले सवे वळींतली म्हाका जाय दया बलिदान न्हय म्हणली उतरां जाप जावन दिल्ली. आज परत ताच्या शिसांच्या साब्बताच्या पाळपा विशांतल्या सवालाकी जेजू हीच जाप दिता. फारिजेवांचें सवाल शिसांनी कोणश्यो केल्ल्या विशीं वा भूक थांबयल्ल्या विशीं नासली, बगर तांणी कणशी कुंटुल्ल्या वरवीं साब्बता दिसा वावर केल्ले बरी जालो आनी साब्बता दिसा वावर आडवारलेलो आसता तांणी साब्बत मोडलो म्हणलो अपवाद शिसांचेर फारिजेवांनी घालो. फारिजेवांनी साब्बता दिसा इतल्यो गजाली आडवारलेल्यो आसल्यो की चडून 30 आनी 9 नमुन्यांच्यो आडवारलेल्यो करण्यो तांच्या मिशनांत वाचूंक मेळटात. जेजू मात्र आपल्या अधिकारा भरीत उतरांनी आनी शिकोवणेन आपले शीस निर्दोशी म्हूण रुजू करता आनी आपुणूच साब्बताचो धनी म्हणून स्पश्ट करता. ह्या खातीर जेजू लेवी शास्त्राचें पुस्तक अध्याय 20 आनी 4, 20 आनी 8 आनी सामुएलीच्या पयलें पुस्तक अध्याय 20 आनी 1 हांतल्यो गजाली उल्लेख करता. कशें देवाचो तेलायलोलो दावीद रायान भुके वेळी देवळांतले आडवारलेले उंडे केले गी, कशें साब्बता दिसा देवळांतले याजकच काम करूंक शकतात गी आनी ते निर्दोशी उरले गी, तशें आपले शिसी निर्दोशी म्हणून जेजू शिकयता. साब्बताचो धणी जेजूची अधिकारा भरीत शिकोवन साब्बता दिसा सयत दयाळायेक चड वत्तू दिता.